सगळीं रावया. 에고 수미 에고 잠조 바바 에고 잠조 바디 에고 잠조 디바 에고 잠조 수미 에고 잠조 바바 에고 잠조 바디 에고 잠조 디바 Повітря урмі Шади чабан паса Суглі гузавча Амка пунарля बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीवंत भावा भयणानो, आयज साद्या काळाचो 15वो आयतार आनी आयचो विशय ते वचून जिवीत बोदलात म्हूण प्रवचन करताले. आमकां दर एकल्याक आमच्या जिविताची नोसरणी करूंक आमंत्रण करतात. होच जेजूचो हुस्को शिसांनी लोकां मदें वचून सिद्ध केलो. आमचेय मदें कोणूच पवित्र ना. आमकां सगल्यांक ल्हान व्हड ओस्कोतायो आसात. गोरवान भरून आनी मिजास दाखोवन जियेवंक आमचें वर्तेपण न्हूयपूण आमचें उणेपण आनी ओस्कोतायो मानून घेवंक ताचेर आमी वावरून आमचे जिविताची नोसरणी करूंक जियेता तेन्ना की आमचें खरें वर्तेपण दिसून येता. आयच्या दिसाचो सेवा धर्म आमकां आमचे जिविताची मोलावणी भोव करून आमच्या ओस्कोतायांचेर नियाल करून जिविताची नोसरणी करूंक आपयता. आमी जण एकल्यान आमच्या ओस्कोतायांचेर झुजूंक आनी आमचें जिवीत बदलून आमच्या आनी पेल्याच्या जिविताचें तारण जोडून घेवंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक आमकां बापाची कृपा मागुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, कितले आमकां भाग जेजू आमचे मदीं आसा. जेजू आमचे लागीं उलोवंक सोदता. मीस आयकोचे फुड्यान आमी येता इगोजेंत आनी देवा लागीं उलयता. मिसांतल्यान देव आमच्या लागीं उलयता. आनी जेन्ना आमी घरा वेता देव आमकां आमच्या घोवच्या लागीं उलोवंक मागता. कितले भाग आमकां देव आमच्या कालचांनी येतलो. हे मिसाची भेट बरे भाशेन जावच्या खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सौर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत वायगोती सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सौर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
소미야가 굿굿 소미야가 굿굿 소미야가 굿굿 크리스타가 굿굿 크리스타가 굿굿 크리스타가 굿굿 소미야가 굿굿 소미야가 굿굿 소미야가 굿굿 월마대와 우슬기 아니샤티다 자이스타 소설이 Sorbes pora deva surgi charaya surput vida deva bapa Amiduga namaskar gota Amiduga dinvasa Tuja durvai bhava paso Amiduga vakata Sumia Jesus Christa Vapacha ekras puta Sumia Deva Deva Chishili Tu sansara che papata Amchika Gudko Bapacha Usviat Posla Amche Magne Aikunge Vidya Puvitratmya Sagati Deva Pache Moi Be Jesus Christa Eklos tu Puvit Eklos tu Isur Eklos tu Purvesur प्रार्थूया. देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा वाट चुकतोल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालींत क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ तीर करतात तें दवरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. एकदां आमाजायान आमोसाक सांगलें, आरे प्रवाद्या, चल जुदांच्या प्रांतांत परतून वच. तुंय तुजो गिरास जोड आनी तुजो संदेश सांग. बेतलेयांत आमकां आनीक संदेश सांगूंक नाका, कित्याक त्या राजाचो पवित्र जागो राष्ट्रीक देव मंदीर. आमोसान आमाजायाक म्हणलें, हांव प्रवादी न्हय आसलो, न्हय म्हूण प्रवाद्याचो पूत. हांव एक मेंढरां राखणो आसलो आनी रुंबोड पळयतालो, पूण खूद सर्वेस्परान म्हाका हिंड राखपांतलो काडलो आनी सर्वेस्परानूच सांगलें, चल म्हजे इस्रायल पोरचेक म्हजो संदेश सांग. देवाचें उतर हें. देवाचे उडोवकार. आमचो जबाब जावं दी. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सडवण कर. जबाब. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सडवण कर. सर्वेस्पर सांगता तें चीत दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. आपले पोरचेक, आपल्या भोगतांक, ताची भोक्ती करतल्यांक ताची सडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत वसतली. जबाब. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सडवण कर.
मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात, नीत आनी शांती एकामेकाक विंगीन घेतात. विस्वाशीपण भुमेंतलें उपजतलें आनी स्वर्गार्थान आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब: तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सडवण कर. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफल पिकाल. नीत चलून येतली ताचे मुखार, ताच्या पावलांनी पावल घालून येतली शांती. जबाब: तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सडवण कर. बाकियोत पावलून एफेसकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सोवें सोर्गीच्या सगल्या आत्मीक देण्यांनी बोल्ल्यांत. संवसार रोचचे आदीं आपणा मुखार पोवीत कोतावीन आनी मोगान बोल्लोली जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सोवें विचून काडल्यांत. जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमी आपली आपणायलोलीं भुरगीं जावचीं म्हूण ताणें आदीं फुडें थारायलें. देवाची खोशेची उदार येवजण ही आपल्या मोगाच्या पुता सोवें आपणें आमकां बोलेपणान फावो केल्ले आपले कृपेची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलें. ताचे सोवें ताच्या रोगता उद्देशी आमकां सोडवण मेळ्ळी आनी आमची पातकां बोगसोली. इतली व्हड देवाची कृपेची गिरेस्तकाय. आपले ओगोनीत जानवायेन आनी शाणेपणान ही कृपा ताणें आमचेर सुबामपोणी ओतली. आपले खुशेचो गूट ताणें आमकां उगडापो केलो. आदींच आपल्या बोलेपणान क्रिस्ता सोवें थारायलोले येवजणेन आमकां उक्ती करून दाखयली. म्हणजे काल बोतोच स्वर्गार आनी प्रितुमेर आसा तितलें एकाच फुडाऱ्या क्रिस्ताच्या हाताखाल एकठांय करचें म्हूण हीच देवाची येवजण. देव आपले खुशे पोरमोणें सगलें थारायता आनी चलयता. तर ताणें ह्या आपल्या पूर्व निर्माणपणा पोरमोणें आमकां जेजू सोवें आपली म्हूण विचून काडली. ताची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर क्रिस्त येवचे आदींच ताचेर भावार्थ तेवतली पोरसां जावंक ताणें आमकां आदीं फुडें नेमलें. पूण आतां तुमी स्वताचो संदेश आयकला, म्हणजे सोडवणेची बरी खबर, आनी ती तुमी मादून घेतल्या. आनी देवान आपणें बासायलोल्या पवित्र आत्म्याचो शिक्को तुमचेर मारून तुमकांय जेजू सोवें आपली म्हूण कुणायल्यांत. हो पवित्र आत्मो आमकां दवरलेल्या दायजाचो इसारो. हें दायज आमकां मेळटोच आमची पूर्ण सुटका जातली आनी आमी सारकींच देवाचीं जातल्यांव. आनी हे पोरी ताचे मोहिमेची वाखाणणी करतल्यांव. देवाचें उतोरें. उद्गार. Sorvespora, zui, zui, sorvespora. Sorvespora, zui, zui, sorvespora. Sorvespora, zui, zui, sorvespora. Sorvespora, sorvespora, zui, zui. वर्तो बाप जेजूचो, मोहिमेवंत देव आमचो, तुमची मोत उजवाडावंक तुमच्या आपोवण्याचो
कितलो उंच बरवसो उगडापो तुमकां जावं. Sorbes pora, joy, joy, sorbes pora. Sorbes pora, joy, joy, sorbes pora. Sorbes pora, joy, joy, sorbes pora. Sorbes pora, joy, joy. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसो. मार्को पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेसून 12 जाणांक आपयले आनी तांकां मेल्ल्या आत्म्याचेर पदवी दिवन दोगांक तो धाडूंक लागलो. आनी एकाच दांड्या भायर वाटेक कांयच व्हरोना जावंक न्हय बुती, न्हय उंडो, न्हय म्हूण पेंगटाक जुडू, बगोर पांयांक वाणो घालूंक, पूण दोडली आंगाली न्हेसोंक जावंक ताणें तांकां फॉर्मायलें. आनी तांकां सांगलें, खंयसरूय एका घरांत भितर सरश्यात, ते सुवातेंतल्या भायर सरूंक वचूं पर्यंत थंयच रावात. आनी कोण लोक तुमकां घेना जायत तांकां एक शिडकावणी कशी ते सुवातेंतल्या भायर सरून तुमच्या पांयांची धूळ झाडून उडयात. म्हणटच ते वचून जिवीत बोलतात म्हूण प्रवचन करताले आनी खूब देंवचार काडटाले आनी सोबार वायटाकारांक ते लावन बरी करतालेत. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयकल्ल्या शुभ वर्तमानाचेर आमी नियाळ करुया. गेल्ल्या आयताराक आमी शुभ वर्तमानान आयकलेलें जेजू कुशाल बरीत जावन आपल्या गांवघरा येता. पूण आपल्या गांवघरा येवच्या आदीं जंय तो आसलोलो त्या गांवांनी ताणें जायतीं विस्मितां केलेलीं. एके फावटी तो आपल्या बारांक बरोबर ओड्ड्यार वचून वेतालो. तुफानाक तें ओड्डें सांपडटा. जेजू तें मोड थांबयता, तोंड करता. एके फावटी जेजू एका जायरोसाच्या धुवेक मेल्यांतले जिवंत करता. एक बरी नासलेली बायल, रगतपाट सांपलेली बायल जेजूशी येता आनी म्हणटा, फगत हांवें ताच्या आंगोस्तांक हात लायले जाल्यार हांव बरी जातलें. आनी अशेंच घडटा. जेजू एका देंवचार आसलेल्या मनशाक बरो करता. जायतीं विस्मितां करतालो. लोक ताका वखाणटालो. हेच कोचेच्या वारान जेजू आपल्या गांवघरा येता. सोनवारा दीस तो सिनागोगांक वेता, वाचप करता, तांकां शिकोवंक सोदता. पूण ताचे गोचे गांवांतले मनीस ताका नाकारतात, दुबावतात, ताका बरो येवकार दिनात. म्हणटात, इतली जाणवाय ताका खंयची आयली? तो जुजेचो पूत न्हय? ताची माय आवय मारिया न्हय? तांचे भाव आमचे मोदें आसात न्हय? खंयची ताका इतली जाणवाय? आनी ताका ते नाकारूंक लागले. अजाप जाले इतली जाणवायक लागून. हें जेजूक बरें लागूंक ना. म्हाका दिसता जेजूक बरें ताचें काळीज दुखलें. हांव गांवघरा आयलां, म्हाकाच येवकार दिनात, म्हाका नाकारतात. आनी तोय अजापलो. इतलो ओस्को तांचो भावार्थ, अल्को तांचो भावार्थ. जेजू जायत्यो मिलाग्री करूंक सोदतालो, पूण शुभोता म्हाका सांगता त्या वेळार ताणें कांयच चडशें करूंक ना. थोड्याच जाणांक ताणें बरें केलें. तांणी ताका नाकारलो, ताका येवकार दिवंक ना. दूख ताका भोगता. पूण आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां जेजू ताका दूख भोगली, ताका नाकारलो, ताका येवकार दिवंक ना. पूण तो एक कोश्टीन वचून बसूंक ना. पूण उमेदीन तो काम वावर करूंक सोदतालो. ताका लागून आपल्या बारांक आपयता, तांकां पदवी दिता देंवचार काडपाची. आनी दोगांक करूंक तो तांकां धाडटा दुसऱ्यांक बरें करूंक. ते वेतात आनी बरें काम आसा तें करतात. तांकां फॉर्मायता एक दांड्या भायर, व्हाणाच्या भायर, आंगोस्त्रा भायर, आनी तुमी कांयच व्हरूं नाकात. कांयच दुसरे वस्तूंची तुमकां गरज ना. आनी तांकां तो एक शिटकावणी दिता. जंय एका गांवांत ओ घरांत तुमकां लेखिनात,
थंयसरले भायर सरून तुमी वचात. कांयच करिनाकात, थंयसरले भायर सरून वचात. कित्याक जेजू जाणा केन्ना एका मनशाक नाकारता, ताका नाकारलेलो कितली दूख भोगता, आनी तो जाणा आसलो ताच्या शिसांकूय बरी दूख भोगतली म्हणून ताकाच लागून तो म्हणटा तुमी थंयसरले भायर सरून वचात. ताच्या गांवांतल्या लोकांनी ताका नाकारलो, दोन शास्त्रांनी फारिसवांनी ताका नाकारलेलो, धर्मांच्या वडिलांनी ताका नाकारलेलो, पेद्रून ताका नाकारलेलो. ही केचे पेन जाता ती ताका खबर आसली, ताकाच लागून तो तांकां म्हणटा तुमी ओगेच त्या गांवांतले त्या घरांतले भायर सरून वचात. आनिकूय फॉर्मायता, ज्या घरांत तुमकां येवकार ना, मान ना, तुमी भायर सोदतात तेन्ना तुमी तुमच्या वाणाचो दूल झाडून उडोयात. जेजू कोणाक नाकारिना, पूण तो म्हणटा झाडून उडोवप म्हणल्यार कितें? ही इज नॉट रिजेक्टींग एनीबडी, ही इज नॉट आस्कींग अस टू रिजेक्ट अदर पीपल. म्हणूंक सोदता की झाडून उडोवप म्हणल्यार आयच्या दिसाची प्रॉब्लेमां तुमी त्या दुसऱ्याच गांवांत व्हरूं नाकात. आयच्या दिसाची प्रॉब्लेमां दुसऱ्या दिसाक व्हरूं नाकात. आयच्या दिसाची प्रॉब्लेमां तुमच्या कानात मारून वचूं नाकात, तिंगाच झाडून उडोयात. कित्याक हे जिवितांत जायतें बरें करपाचें आसा. तुमच्या बाळांचो दूल झाडून उडोयात. ही आमकां सुचोवणी जेजूची. दूल झाडून उडोवंक आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणींनो जायते फावटी सवस्काय पेड्डेर जालेली आसा. ओदरुस्ट आमचेर आयलेलें आसा, दूख आयलेलें आसा, शांती ना, आमच्या घरांनी झुजां चलतात, एकामेकाक आमी लेखिना. गरज हो दूड झाडून उडोवंक. तातूंच रावंक आमकां बरें जायना. दूख आसा दुखाचें झोजूंक जाय, वायट आसा वायटाचें झुजूंक जाय. हो दूल आसा तो झाडून काडून उडोवंक जाय. ही आमकां जेजूची सुचोवणी. लोक आमकां नाकारता, आमकां आमचें बरेंपण लोकांक बरें दिसना, आमकां किरकोळ करता म्हणून आमी थंयच आसूंक शिरी पडोना. हो दूल आमचे शेवटीतात तो आमी झाडून काडून उडोवंक जाय. आमचें जिवीत आमी लिंप दवरूंक जाय. आमच्या काजारी जिवितांत, तुमच्या काजारी जिवितांत बायल आनी घोव एकामेकाक लेखिना, भुरगीं आवय बापायक मान दिनात. दूल पडलेलो आसा आमच्या काजारी जिवितांचेर, आमच्या घोराब्यांचेर दूल पडलेलो आसा. जेजू आमकां सांगता हो दूल झाडून काडून उडोयात. कित्याक तुमकां सवस्काय आसूंक जाय, तुमच्या जिवितांत मोग आसूंक जाय, आनी मोग आसतलो जाल्यार दूल झाडून काडूंक जाय. ह्या दिसांनी आमी जायते साफर जाता. आमच्या जिवितांत एक वायट आयलेलें आसा, कोवीड आयलेलें आसा. कोविडाक लागून आमच्या घरांतले वांगडी आमकां नाच जाल्यात, ते मरून गेल्यात, आमी दुखान पडलेलीं आसात. आनी आमी म्हणटा आतां आनी कितें करतलें, आमकां जिवीत ना, आमकां फुडार ना. दुखांत आमी आसात, तें दूख आमी फाटल्यान दवरूंक जाय. हो दुखाचो दूल बसला तो झाडून काडून आमी दवरूंक जाय. जसो जेजू आमकां सांगता दूल झाडून काडूंक जाय. जायते फावटी मोगाच्या भाव भयण्यांनो आमकां आमीच आमच्या जिविताचेर दूल मारलेलो आसा, आनी हेच दुलांत आमी जिवंत आयल्यांत. धाकटू लिसून आतां पळोवन आमी हे दुलांत बसून आयलेलीं आसात. रागाचो दूल, ओभावपणाचो दूल, नाडकायेचो दूल, पातकांचो दूल आमचेरच आमी घेतलो आसा, आनी आमकां तिको असोक ना तो दूल काडून उडोवंक. आयज शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सांगता हो दूल तुमी झाडून काडूंक जाय. हे पातकाचो दूल तुमच्या जिवितांत आसा तो काडून उडोवंक आयज जेजू आमकां शिटकायता. कितले फावटी मोगाच्या भाव भयण्यांनो फारिसेवांनी, धर्मशास्त्रांनी, वडिलांनी जेजूचेर दूल घालो ना जायत. ताका पिसो म्हणटालेत, तो विस्मिता कोत्ता ते देवचाराचे पद बीन करता म्हणटालेत, ताचे तो दूल मारीत रावतालेत. पूण जेजू दूल झाडून काडटालो, आनी एकाच उतरान तो दूल झाडून काडटालो. कितें म्हणून? बापा तांकां बोगोस, ते नकोत कितें करतात ते. एकाच उतरान. तशेंच आमी करूंक जाय. आमकां तर करिनाक, कोण नाकारता, आमच्या जिवितांत कोणें तो उदरूस हाडला, एकाच उतरान आमी हो दूल काडून हाडूंक पळोवंक जाय. बापा तांकां बोगोस, ते नकोत कितें करतात ते. तर ही सुचोवणी आमकां जेजू दिता. तुज्या जिवितांत कसलो दूल बसलेलो आसा?
तुज्या गोराब्यांत कसलो दूल बसलोलो आसा, तुज्या भावार्थाचेर कसलो दूल बसलोलो आसा. आयज हे मिसांतल्यान जेजू लागीं तूं माग, दोनया दी म्हाका आदार. जसो तुवें आपल्या शिसांक दिलो दूल झाडून काडपाक, आयज कोरेपणी हांव कुशाल जावंक सोदतां, हांव बरें आसूंक सोदतां. म्हजो घोराबो बरो जालोलो म्हाका जाय, म्हजें काजारी जिवीत कुशाल आसलेलें म्हाका जाय. तूंच म्हाका दोनया आदार दी. हो दूल आमच्या काजारी जिवितांत आसा, हो आमच्या घोराब्यांत आसा, म्हज्या जिवितांत आसा, तो झाडून काडूंक दी म्हूण. आनी जेजू कोरेपणी आमकां आदार दितलो, कित्याक जेजूक जाय आमी सगलीं कुशाल आसलेलीं, बरीं आसलेलीं आनी मोगान रावलेलीं. सगळीं उबी रावया. सोत मानतान देवा, सोर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, अंगवार मारे तान सोलमलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेल्लो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मोदेन देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें तांची व्या आनी मेल्ल्यांची मौजी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकचार, पातकांचें बगसुरी, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. जेजून म्हटलां, मागात आनी तुमकां मेवतलें. कळे बावरतान आनी कोरे बरवस्यान आमची मागणी देवा मुखार आमी घालुया. पाप साहेब फ्रांसिस्कान गोवल्यांनी आनी हेर पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपले परगणेंतल्यान जिविताचे नवसणेची वाट आपल्या हातांत घातलेले पोरचेक दाखोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या देशाच्या आनी भोव करून आमच्या गोंयच्या राजकी फुडाऱ्यांनी पोरजेच्या बरेपणा खातीर वावरूंक आनी अशें तांणी कसलीच अंतोर करिनासतना पोरजेचे खरें आनी बरें उदरगती पासत वावरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमी सगल्यांनी आमच्या जिवितांत जेजूक अणभवून आमचें जिवीत नवसरूंक आनी आमच्या जिविताचे चाली रिती वरवीं ताच्या मोगाचे परगटणार जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. कोविड-19 हे महामारीक लागून जायतीं आमचीं भावां भयणी कश्टांत दुखींक सांपडलेल्यांत जंय घरांनी व हॉस्पिटलांनी आपल्या जिविता पासत झुजतात तांकां वायटा विघ्नांतली निवाड आनी हे पिडेंतली आमकां सांबाळ म्हूण बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. स्वर्गींच्या बापा, थोडींच आमची मागणी आमी विस्वासान तुज्या फुडल्यान दवरल्यांत आनी जायती मागणी आमच्या काळजांत लिपलेलीं आसात, तिवूय तूं आयकून घे म्हूण आमी मागता, त्याच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. ईश्वर सगळे देणे
नोवे Detroi takaris moche म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुका उलो मारतल्या तुज्या पवित्र सभेच्या धण्यांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडूंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोसण करूंक दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी न्ही सर्वेस्परा थंय उबार. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवाक सोरकारी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिल्लो आमकां ताणें जोल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टां मोरना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखलें आमकां आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोयबेमोत सोर प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सोर्गींची. देखून आतां सगल्या दुतां आनी भोगतां सांगाती निरोंतोरी आमी तुजी स्तुती गायता. Powiedz, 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 do baraco सर्वेस्पोर स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उचोर्गी दुखा जोय जोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जोय उचोर्गी दुखा जोय जोय. बापा, करोस तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोस्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुटलें. तुमी सोमेस्त घेयात आनी कायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरींच्या वणसातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुटलें. तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco good porgotuja. Jezu melo, Jezu żywot zara, Jezu nowiane dolo. Jezu melo, Jezu żywot zara, Jezu nowiane dolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळी या निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे मायेस सांगाती, तिच्या पोती भागिवंत सुसे, भागिवंत दोर दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या सोरवंडाराची याज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दायित्यांत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासबोटकी पोतपी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुझे सभे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Oce masu koreka Takut boreyat korsan Kazatum chalagatan Baguyat pojarokan Amce kali
사랑 암직하니 오래다 지수 두가 아래다 तुझीव फुलयता तुका घेऊ खुशी सदा प्रार्थूया. स्वर्गीच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवंक तुजें जिवीत आमच्या भितर ओदीक ओदीक वाडूं ही आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोदकार. वचूया क्रिस्ताच्या दिन वचूया वचूया क्रिस्ताच्या दिन वचूया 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 क्रिस्ताच्या दिन वचूया वचूया क्रिस्ताच्या दिन वचूया वाटुतल्या वचूया दुस्मनाक वेग मारूया जेजूच्यो शिकवण्यो वेव्हारांत घालुया बेकारीच मनांत चलया.